आज हांव संजय नायक भोमच्यान तुमच्या समोर लायव्ह येवपाचें कारण म्हटल्यार आज तुमी पळयता आसतले 4 लेनींग बोमाचो NH 748 किलोमिटर हो प्रपोज केल्लो आसा. आतां हे सांगताले आमकां सरकार की ऑलरेडी तो गॅझेट काडलो, एवॉर्ड डिक्लेअर जाले सगळे. आतां हे एवॉर्ड जे काडल्या ते सगळे बंडल म्हणपाची पाळी आमचेर येयल्ली आसा. कित्याक सांग पळया, आज तुमी पळयला थोडे दीस पयलीं आनी एक गॅझेट येयलो आनी तेजेर आनी एक्विशन मागला 9,000. जेन्ना सगळो प्रोसेस कंप्लीट जाता, काला फायल तयार जाता आनी तेजे एवॉर्ड डिक्लेअर जाता. एवॉर्ड डिक्लेअर म्हणजे कितें? एवॉर्ड डिक्लेअर म्हणजे फायनल प्रपोजल. आतां तो फायनल प्रपोजल जावन 1 इंच बसून जागा जर हे करतले जाल्यार तेका नेवो प्रपोजल काडचो पडटा, न्यू हे काडचें गॅझेट हे काडचो पडटा तेका. आतां हे आमकां सरकाराचो उलटो न्याय हो कोण करता? गोवा सरकार करता काय नितीन गडकरी जी, जेका आमी म्हणटा की बऱ्या रितीन हेणें सगळें विणल्या म्हणून? तितून खंय तरी म्हाका गोलमाल दिसता. कित्याक हे सगळो प्रकार जो भोमान आयज 7 किलोमिटरा खातीर जो घडटा पळय न्हू, तेजे आन्सर एक्चुली दिवपाची गरज आसा. जे उतरां 4.5 वर्सांक जे लोक मागता तेजेर तोंड धापून हो सरकार उगी आसा. आनी हेच एका पंचायतीक एक बसून जे तेणी करस्पॉन्डंट केले तेका एकूय उत्तर दिना. हेजें कारण जावन आसा की हो सरकार दादागिरी करून खंयच्या आड न्यायान हो प्रोजेक्ट पास करपाची तयारीन आसा. हे दाखोवन दिता आयज आनी प्रत्येक गोंया समोर मांडलेलें आसा. आयज जर पुलाचें तेणी हें केलां प्रपोजल थंय, जाल्यार आयज ते NOC मागता पंचायती कडेन. आज ही NOC मागपाक फर्स्ट टायम येयल्या. 22 हो गॅझेट भायर सरलेलो हेजो. आयज ते 26 प्रपोजल हेजो पुलाच्या प्रपोजलाक ते NOC मागता आमच्या पंचायती कडेन. आनी पंचायतीन इतले डिमांड पास केले, आमी इतले करस्पॉन्डंट केले सरकाराक, जाल्यार एकाय प्रश्नाचें उत्तर तेणी ते पंचायतीक दिल्लें ना. ते आयज गोंयांनी पळयलां आनी सगळ्या लोकांनी पळयलां. जाल्यार आयज तेच पंचायती कडेन हे NOC मागता पुला खातीर. हांव म्हणटा जे जाग्यार EPE आसा, एनवायरमेंट क्लियरन्स कशें दिलें काय म्हणून. कित्याक हांव पळयता 2009 जेन्ना हांव बायपासाक ते इंजिनियराक घेवन थंय गेलो आनी तो बायपास शेतान काडपाचो केलो, तेन्ना ते इंजिनियरा कडल्यान म्हाका उत्तर येयलें की हांगा EPE आसा, सगळ्यो मॅनग्रोव्स आसा, जे मॅनग्रोव्स मारून तुमकां रस्तो दिवंक काय म्हणून आमी. आनी आयज जेन्ना हे थंय रस्तो करूंक येता ते सगळे फिलिंग केले मॅनग्रोव्स तेणी, तेन्ना काँग्रेस आसतना एक कायदो आसलो आनी हो BJP सरकारान आसतना दुसरो कायदो जालो काय कितें, हो प्रश्न निर्माण जाता आयज. हेजें उत्तर एनवायरमेंट मिनिस्टरानूय दिवपाची गरज आसा. आयज खंय तरी सगळो प्रोसेस कंप्लीट केलो, आयज त्या लोकांची कांयच विचारपूस केली ना. तांकां बाबा रिहॅबिलिट खंय करतले हेजो पसून सांग पत्तो ना. त्या लोकांक तेंची राखणदार आसा तेजी फेरी खंयच्यान खंय आसता. हे मेन म्हणजे ही चूक जावन आसा भोमकारांचीच. कित्याक जाणा, भोमकार आयज सगळें न्हिदोन आसा. कित्याक जेन्ना गरज पडटा देवाची पळय तेन्नाच लोक ते देवळान येता पांये पडपाक, आपले सण मनोवपाक. पूण जेन्ना प्रसंग येता, आयज खंय तरी एक राखणदाराचे प्रसंग येयल्लो आसा, जी तेजी फेरी जाता. ही हांव सांगूंक नाका, हे जाणटेले जे आमच्या गांवांत आसा पळय तांकां खबर आसा. आनी जे महाजन आसा तेणी हेजें उत्तर हे लोक सरकारा कडची विचारपाची गरज आसा. जे राखणदाराची आमची फेरी आसता गांवांनी, ते राखणदार आमचो तो खंयच्या फेरी हेजे पर्यंत तो खंय बसून भोंवता हेजी तांकां काळजी आसपाक जाय. आनी ते राखणदाराच्यो वाटो जर आमी आडयल्यो आनी त्या राखणदाराक आयज बाधा आमी हाडली आनी हेज्या फुडें गांवांत जर आमकां त्रास जावंक लागले, हेजे हे कोण घेतलो, जबाबदारी कोण घेतलो? हेजो खंयच विचार गोव्हर्मेंटान केल्लो ना. बायपास दोनी आसतना ही जबरदस्ती हेजेर फक्त एक आमदार आनी कोण तरी एक गांवचो सांगता म्हणून आमदार सांगता, आमकां काय खबर ना. असो काय अलायनमेंट घालिना केन्ना. आमदार सांगता, एक कार्यकर्तो आपणाक सांगतलो आनी थंयच घाल्ले तांकां काबार कर. हांकां कोण तरी दुस्मान आसतले जावं आपल्या फायद्या खातीर, कोण काय मुद्दम करिना. आपलो कितें तरी बेनिफीट आसतलो म्हणूनच ते करप आसता. सो हे विचारूय ह्या आमदारान करपाक जाय आसली. बाबा हो आपणाक हांगाच घाल सांगता, हेजे कितें तरी पर्सनल इंट्रस्ट आसतलो जावं आनी कितें तरी आसतले. हे विचार ह्या आमदारान करूंक जाय आसले. तो कितें सादो सुद्दां पयली दुसरी शिकलेलो मनीस न्हू, बरो ज्ञानी IIT जाल्लो मनीस म्हणटा, जाल्यार हेणे ते लोकांचोय विचार करपाची गरज आसली. आनी आयज जर हेजेर अशें आड न्यायान हें चल्लेलें आसा जाल्यार तेका आयज तरी फुडें येवपाची गरज आसा. आनी सरकाराक हे लोकां समोर फरक कितें आसा पळय तो क्लियर कट. आमी मागता कितें,
अलायनमेंट आणि काला फायल जी तयार जाल्या म्हणटा पळय ती आमच्या पासत कित्याक लिपयता सरकार हे आयज प्रूफ जाल्ले आसा. कित्याक आयज तेणी आनी एक विजन काडले. आता फुडल्या काळात आनी एक विजन येवचें ना हेजो आन्सर कोण दिता आमकां. आमी सांगता न्हू आनीकूय एक विजनां येतली हेजे फुडें सोंपोंकूच ना काय. हितून आमची कितलीशीं देवळां आसा बाबा आमचे राखणदाराचे थळां आसा ती आबादीत उरतली काय ना हेजो सांग पत्तो कोण दिता. कोण आमकां गॅरंटी दिता हेजे उत्तर आयज दिवपाची गरज आसा. खरें म्हणजे हेजो खरो म्हणजे लीड घेवपाक जाय आसली आमदारान. आयज खंय तरी आमदाराक पयलीं कळना एक 4 जाणांक काबार करपा खातीर जर तो रस्तो घातला जाल्यार आयज सगळे भोव गांवाचेर संकट येयल्लें आसा. हेजे उत्तर आयज तेणें सोदून काडपाची गरज आसा आमकां दिवपाची गरज आसा. आनी एक सरपंचा कडेन रिक्वेस्ट आहा म्हाजी जेन्ना ह्या सरकारान आमकां कांयच दाखयलें ना आयज जेन्ना तुमचे कडेन एनओसी घेता तेन्ना ह्या सरकाराक ती काला फायल आनी फूल अलायनमेंट आनी एक सायडीन नीस मारिना केन्नाच. जेन्ना काला फायल तयार जाता आनी तो अवॉर्ड डिक्लेअर जाता ती लँड हँड ओव्हर जाता तेन्ना लँड सर्वेचे काम आसले दोनूय सायडीन जी जागा तेणी घेतल्या ते म्हणटा कितें तुमचे सगळो सर्वे नंबरान येता तितले घेवचे पडटा आनी मागीर तूं उरलेली तुमची घरा वयची ना म्हणून. जाल्यार जी जागा आयज तुमी सगळी काडलेली आसा पळय ती डिनोटिफाय करून कोण दितलो. तो एक सायडीन नीस मारला दुसऱ्या सायडीन नीस कोण मारतलो सकयल्या सायडीन. सकयल्या सायडीन नीस मारिना हेजेच कारण खंय तरी तुमी आमचे कडेन खोटींगपणां करता. आनी लँड सर्वेन उत्तर दिवपाचें आहा. लँड सर्वेन जेन्ना ती सर्वे केली आनी ते नीस मारले त्या टायमाचेर तो अलायनमेंटूय ते पंचायतीक दिवपाची 10 दिसां भितर गरज आसली. तो अलायनमेंट पयलो आयज पंचायतीक मागोवन घेवपाची गरज आसा. प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर जे आयज पर्यंत गव्हर्मेंटा कडेन येवंक ना ते उत्तर पयलें आमकां दियात आनी मागीरूच एनओसी दियात. आनी हेजे फुडें विचारता आसतना लोकां समोर आयज ते दवरपाचो हा प्रश्न. आनी खरें जर गांव राखतलो जाल्यार आयज खरो अभिमान स्वाभिमान आनी ते गांवचे आमी राखणदार आनी ते देवाचे जर लोक आसतले जाल्यार ते लोक उबे रावतले. खंयचे कोणाची घरां वयता म्हणून एक मनाक धादोशी भोगतली. एक 2 जाण थंय तेंची घरां नासतूस जाता म्हणून जर तुमकां खुशी भोगता जाल्यार तुमी ते 4 जाणां खातीर आपलो गांव उगडून बसतले. ते कांय उगडून बसचे ना तेंची घरां तेंकां मेळटली. पूण तुमी येणारो काळ जो भुरग्यां खातीर तो गांव जावंक जाय जे सण आमचे मनयतात ते जाय ते उगडून बसतले. आयजूच निमाणो टायम आसा. सगळ्या लोकांनी एकत्र जावन आयज खंय तरी प्रश्न विचारपाची गरज आसा सरकाराक आनी तो गांव वाटोवपाची गरज आसा. हितून पंचायती साथ आमकां लाभपाक जाय. हांव एक आशा बाळगिता ह्या हेजे वयल्यान खंय तरी पंचायत आमच्या फाटल्यान रावतली. तो जिल्हा पंचायतीक निवडून येयला तो मनीस आमच्या बरोबर रावतलो. जो आमदार आसा तेणें आमकां न्याय दिवपा खातीर फुडें येवचो पडटलो. आनी जी प्रश्नाची उतरां 4.5 वर्सां पेंडींग उरलेली आसा ती उतरां सरकारा कडल्यान ह्या गोमकारांक मेळटली ही आशा बाळगिता. बोमा अडकून पंचायती एनओसी मागला खंयच्या डिपार्टमेंटान मागला ही आता एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर NH5 डिव्हिजन 5 फोंडा. आता ही मागता आसतना कॅप्टन ऑफ पोर्टान तेंचे कडेन मागल्या. कॅप्टन ऑफ पोर्टान जेन्ना हे मागता तेन्ना एनवायरमेंट रिपोर्ट पयलो केलो काय ना EIA रिपोर्ट हो पयलो जावचो पडटा. सगळो प्रोसिजर पयलो कंप्लीट करचो पडटा. मेन प्रॉब्लेम आसलो तो पुलाचो. पूल हो मेजर सारको. तर म्हाका एक सांगा बंदोबस्त पयलो जावंक जाय आसलो. तुम्ही पुली एक इश्यू रेज केलो जेटीज येता म्हणून गव्हर्मेंटान हांगा जेटीज येयना तर कॅप्टन ऑफ पोर्टाची कसली गरज हे करपाक इश्यू. आता तेच कळना न्हू. कॅप्टन ऑफ पोर्ट एक तर हेका एनओसी इश्यू रोडाचो आहा न्हू तुमचो रोडाचो आसा. कॅप्टन ऑफ पोर्ट कॅप्टन ऑफ पोर्ट जर मागता जाल्यार जेटीक मागता आसतली. आता ते सांगता आमी थंय म्हणटा ते पुलाक लागून हाडूंक ना ती मशिनरी. आता आमी तुमच्या रिपोर्टरां कडल्यान आयकून येतात तेणी इन्क्वायरी केली जाल्यार ते सांगता आमी पुलाक लागून हाडूंक ना म्हणजे जेटीक लागून हाडल्या. आता कॅप्टन ऑफ पोर्ट जर हे मागता जाल्यार हेजी इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा की हे जेटी खातीर मागता. आता लोकांक जे गांवांत रावता गांव आमचो गोंयकारांचो ते रावणारे तेंकां एक क्वेश्चन मार्क पडला जेटी येता काय पुलाक लागून आमकां फटयता. सर म्हाका एक सांगा ते 2 पूल आले ओल्ड पूल तो सारको ब्रेक जाला तो आहा तो हालींचो आतां न्यू पूल आहा आनी खंय तो पूल येता थंय आनी नॅशनल हायवे खातीर बांदता म्हणून ते येतले न्हू. पूण तेणी अलायनमेंट फूल कंप्लीट तुमकां दाखोवंकूच ना न्हू. ना हेज्यात आता कोण तरी कॉमेंट्स मारता जेंका कांय खबरूच ना. जेन्ना हांव पर्रीकाराचेर उलयता काल म्हाका एक 2-3 कॉमेंट्स येयले जे पर्रीकाराचे भक्त आसतले. आमी पर्रीकाराक वायट म्हणना. स्टार्टींग खरें म्हणजे तेणेच राखले आनी जेन्ना सरकारान तो येयलो तेजो सरकार तेज्या मुठीन येयलो
तेन्ना तेणें कितें केलें, हो नॅशनल हायवे गोंयान पावपाक जाय, आमच्या हातीन पडपाक जाय, तेज्या पयलीं तो विरोध करतालो. जेन्ना खरो प्रोसिजरान काँग्रेसच्या टायमार येयल्लो पळय तेन्ना तो करूंक मेळनालो. सो तेणें कितें केलें, टप्प्याटप्प्यांनी एक्विशन करप, टप्प्याटप्प्यांनी एक्विशन करप, हेजो अर्थ आतां आमी भोमकार भोगता म्हणजे आमकां साहजीक आसा की आमी उलयतले तेजेर. पर्रीकारान हो नियम लागू केलो आनी हो आमकां त्रासदायक ठरलो. आज तूं पळयतलो 2 किलोमिटराचो स्ट्रेच जो अर्दो अर्दो करून ते हे करूंक गेल्या. थंय कितें केलां तेणें, डिवायड केलें लोकांक. पयले 1 किलोमिटराचेर लोकांक काबार केले आनी आयज ते सगळे केल्या उपरांत दुसऱ्या हेजो गॅजेट काडला. म्हणजे हेजो अर्थ कितें जालो, आमी उलयतलेच न्हू. पर्रीकारान जे केलें पळय ते आमकां हानिकारक ठरलें. तर पळय म्हाका एक सांगा, तुमचो एज्युकेशन इतकी वर्सां जाली चालू आहा, जेन्ना तुमी प्रेसाक ब्रीफ करता हो त्या एडीच्यान ब्रिफींग येता गव्हर्मेंटा कडच्यान, अशें दिसता लोकांक की तुमी कन्फ्यूज आहा आनी त्या एडीच्यान तुमी सांगता तेन्ना गव्हर्मेंट कन्फ्यूज आहा कसो दिसता. एक्चुअल कन्फ्यूज कोण आहा हितून? ट्रान्सपरंट जी गोश्ट शासनाक 20-25 वर्सांचे विजन पळोवन जो सरकार प्लॅन करता पळय तेजे क्लियर कट सगळे प्रोसिजर ट्रान्सपरंट आसचो पडटा. जे गांवांत रावणारे लोक आसा तेणी इतले वर्सां जालीं थंय वास्तव्य केले, तेंचे देव देवता आसा, तेंची सगळी संपत्ती, देव म्हणजे देवस्थानाची 5-5 देवस्थानाची सगळी संपत्ती थंय आसा आनी तांकां येणारो काळ त्या गांवांत काडपाचें आसा. येणारी पिळगी जी आहा आमची, आतां हे यंग जनरेशन आसा ते गांवांत रावतले, तेंचे फुडें फ्युचर कितें हेजी काळजी घेवपाची गरज आमकां आसा. म्हणून ट्रान्सपरंट येवपाचें काम हें सरकाराचें आसा. आमचो रस्तो जो येता तो कितल्या पर्यंत खंय येतलो, गांवांतल्यान आयज पर्यंत खंयच्याच हितूंतल्यान तो येवंक ना. फर्स्ट जर येतलो तो भोमा गांवांतल्यान येता जाल्यार हेजे ट्रान्सपरंट कित्याक जाय आमकां. येणारो काळ आमकां ते गांवांत रावणारे लोक आजूबाजूक आसा तेंच्यो गाडयो आसतल्यो, तेंची येरेदारी आसतली, ते वयर सकयल येतले हितूंतल्यान. थंय त्या नॅशनल हायवेचेर फास्ट 100 मिटराचेर ज्यो गाडयो येतल्यो तांकां एक्सिडेंट जावन मरपाची शक्यता आसा. थंय वयर येतले जाल्यार आमचे 100 वाटो आसा गांवांनी, ताका बॅरिकेड येतले, बॅरिकेडा शिवाय काय तो जावंक शकतो ना. तेन्ना जमीन खंयची घेतले हेजी काळजी आमकां घेवपाची आसा. हो क्वेश्चन मार्क हे लोकांक लागून रावल्लो आसा. ह्या खातीरच आमी सरकारा कडेन मागता ट्रान्सपरंट येया. ट्रान्सपरंट येयना सरकार. तर तुमकां आनीक विचारता, सद्याक तुमी पूल इल्ले जाल्यार तुमच्या देवळाक इफेक्ट जाता म्हणटा, रोड इल्ल्यार इफेक्ट जाता म्हणटा. देवळाच्या सायडीकूच स्कूल ह्या शाळा आहा तुमची, शाळा तेंच्यांनी रिसेंटली बांदल्या, 2 फ्लोर्स बांदल्या. तर ती शाळाचो स्टेटस कितें, जेन्ना रोड येयत जाल्यार तो वयतलो, शाळा उरतली? म्हाका आयज एक विचारपाक जाय, जेन्ना गडकरी कडेन हो गेलो पळय एप्रुवलाक तेन्ना शाळा ताका दिसली काय ना. थंय शाळा आसली ती मोडून उडयली बेगीन बेगीन. प्राचीन काळाची शाळा बेगीन बेगीन मोडपाचें कारण कितें? आयज ती बिल्डींग उबी आसा, तूं शाळा म्हणटा काय कितें म्हणटा ती? कोण सांगूंक शकता शाळा म्हणून? सद्याक ती स्कूल ना, तर ते लागलेलेच ना थंय, ते दाखयत ना प्लॅनार त्या. जेन्ना ती शाळा म्हणून थंय दिसतली ते हेजेर शाळा म्हणून जर आसा आनी आयजूय जरी बांदल्या ती शाळा म्हणटा जाल्यार नॉर्म्सा प्रमाणे शाळेच्या सायडीच्यान कितले मिटर पयस आसपाक जाय नॅशनल हायवे. देवळां आसा पळय धार्मीक, तेज्या कितल्या भायर ते नॉर्म्स आहा तेंचे, हायवे भायर आसपाक जाय. फाल्यां व्हडलो कॉरिडॉर बांदलो, आज तूं पळयता बांबोळे गाडयो पडटा, कितलेशेच ट्राय केली तेणी ते हें करपाक, रिपेर करपाक, पूण 8-8 दिसांनी गाडयो व्हडले व्हडले ट्रक पडत आसा थंय, वयल्यानच्यान सकयल पडटा, कितलेशेच जाण मरता. आतां बाय चान्स एक थोडेच हितून थोडे लोक साल्वार जाल्ले आसा. फाल्यां आमच्या हितून उत्सव आसतलो, एक वयल्यानच्यान व्हडली ट्रॉली पडली सकयल, जावं सायडीक घरां आसतली, व्हडली ट्रॉली वयल्यान सकयल पडली राती न्हिदलेले कडेन, कोण जबाबदार? हेजी काळजी फुडले जो येणारो काळ आमकां कसो धोकादायक आसतलो. आमचे जाणटेले हेवटेनच्या तेवटेन आमचे सण मनयता आनी कितें करता, हेची काळजी एक्चुअली गांवच्या लोकांक आसपाक जाय. सर शाळा हा जाल्यार तुमी म्हणटा अशें कितें तुमी आमकां म्हणल्यार, तो सद्याक तो स्टुडंट येयना शिकपाक? स्टुडंट हा शिफ्ट केल्ले आहा दुसऱ्या हितून, प्रायव्हेट हितून तेणी आनी घेवन. आनी त्या बिल्डिंगेन कोणूच ना? त्या बिल्डिंगेक आतां कोण ना सद्याक, फकत बांदून दवरल्या. आनी हांव म्हणटा हे शाळा जर थंय आसा, ते देवस्थान जर थंय आसा, ह्या गडकरीन हांकां एप्रुवल कशें दिलें? दोळे धापून दिलें काय कितें? म्हणजे हो प्रोसिजर तेज्या पर्यंत पावोंकूच ना कितें? आनी जर तर तेणें पयशे सँक्शन केले, एवॉर्ड जर लोकांक दिल्या जाल्यार आयज एक्विशन येयल्या, तेजे पयशे केन्ना पास केले तुवें? दोळे धापून वैशाली कडल्यान हेजे कडेन केले, ते एक्विशन करनासतना तुका कळ्ळें तूं कितें व्हडलो सायंटिस्ट?
तुवें कितें देवाचें रूप घेतलां की अमकोच कॉस्ट लागतलो तेका म्हणून एक्विजिशन जायनासतना तूं पयशे अलॉट करूंक शकता. गव्हर्नमेंट टॅक्साचे पयशे ते तुजे पयशे न्हू अलॉट करता आसतना ते कशें केले तर सो हो सद्याक व्हडलो प्रश्न चेंज जाता. सर आनीक तुमकां विचारता लास्ट क्वेश्चन. सद्याक तुमचो भोमा स्ट्रॅटजीचो इश्यू चालूच आहा. सद्याक ओल्ड गोवा टू मार ते आहा तेंच्यांनी थोडे शॉप्सां मोडल्या. हय सो तुमकां कितें दिसता? आतां ओल्ड गोवा तूं हांगा पर्यंत जी शॉप्सां मोडल्या पळय तेणी मोजकीच मदली शॉपां हय. काडली. म्हाका अशें दिसून येता की हे पंचायतीन कोण जो बसला पळय न्हू हायकोर्ट ऑर्डर म्हणटा. हायकोर्ट ऑर्डर म्हणटा जाल्यार हे सरकारान आतां तुका हांव कितें सांगतलो हे कोर्टाचेरूय म्हाज्यान उलोवंक शकना हांव की सामान्य मनशाक कोर्टाचेर उलोवंक मेळना. पूण जे आमच्या दोळ्या समोर आज दिसोंक लागलेले आसा पळय तितून अशें दिसता की न्याय हो सोंपलेलो आसा. आनी न्याय जर सोंपलो जाल्यार असलो सरकार हे गोंयान जर दवरलो जाल्यार हे हानिकारक आसा. कित्याक आयज खंय जर रस्त्यार म्हाका बसून थंय रस्त्यार जितो मारलो जाल्यार त्या मनशाक न्याय मेळचो ना ही भिरांत म्हाज्या मनान आयज येयल्ली आसा. आयज ते गाडेकारांक काडून उडयले. जे बारीक बारीक लोक ते पोट भरताले काकूट दिसता म्हाका त्या लोकांचेर जे आपल्या भितर आसले. कितलीशींच वर्सां हांव ते खोर्ले गांवांत कामाक आसले पयलो लंडन शारांत तेन्नाच्यान कितलीशींच वर्सां 10 वर्सां पयलीं तो गाडो आसलो थंय. ते गाडे तुमी जमीनदोस्त केले आनी आयज खंय तरी आतां कितें म्हणून सांगू तुका जे रस्त्यार पळय पोट भरताय ते भायले कितें तेंच्या वाटेक कोणूच वचना. तेंचे कडल्यान कितें मेळटा हें आमकां खबर आसा. तेणी आमकां सांगलेलें आसा जे तुमचे पोट भरता तें दवरलें आनी गरीब पोट भरता तेंचेर फट मारून आयज तुमी रस्त्यार उडयले. हो सरकार जो आसा पळय बारीक लोकांक चिड्डून मारपाकूच येयला. बारीक बारीक लोकांचे जे गांव सुशेगाद आसले ते काबार करूंकूच येयला. ते गांव काडून सगळे आतां तुवें अर्बनायझेशन करपाक येयल्ले ते शहर करूंक येयल्ले ते. अरे आमी आसले ते सुशेगाद आसले पुरो जालो. हो सरकाराक हांव हात जोडून पांया पडटा बाबा पुरो करा. आनी तुमी आमकां नाका ह्या गोंयान. आमी जे आसले पळय गोंयकार सुशेगाद आसले असले तुमचे शहरीकरण आनी कितें तें आमकां नाका. तें घेवन दिल्लीक वचा. 40 जाणांक ज्ञान ना निवडून येयल्ले तितूंतले मोजकेच कोण आसतले जे गोंयकाराचे काळीज घेवन आसा. बाकीचे जे बसल्या पळय 33 जाण ते सरकाराक तांकां गोंयचे काळीज ना. तेंच्या तोंडाक टेप लायिल्ली आसा. जे पळय सील मारता पळय कित्याकूय तसो सील हांकां मारलेलो आसा. तुमी आसून करून मरे कांयच फायदो ना. ते सरकारान रावन कांयच फायदो ना. जर गोंया खातीर तुमकां उलोवंक कळना जे लोकांनी तुमकां निवडून दिवन ते हितून विधानसभेन धाडलेले जर तोंड ना जाल्यार बोगीत रिजायन जाय आनी घरा बसा. आनी लोकां कडेन येवं नाका मॅन्डेट मागपाक. जी मॅन्डेट 13 जे ह्या गोंयच्या सरकाराक दिल्ली पळय गोंयच्या लोकांनी कित्याक तुमकां हितून धांवडून उडयल्ले. ह्या मनोहर पर्रीकरान 13 आसतना बसून तेवटेच्यान एकठांय करून हो सरकार घडयलो आनी जो मॅन्डेट लोकांक गोंया खातीर दिल्लो तेज्या पांया पोंदाक घातले आनी आयज हेजे प्रायश्चीत आमी आयज पर्यंत भोगता. आनी हेज्या फुडें जर हे सरकार असोच जर उरलो जाल्यार हेजे प्रायश्चीत हे गोंयकार फुडें भोगतले. हेजी काळजी आयज गोंयकाराक घेवची पडटली. जर तर गोंयकार आज एकवटलो आनी खरे गोंयकारपण दाखयले आनी आमच्या मातयेचेच जर आमी थंय धाडले विधानसभेत आमच्या हीच सांबाळणारे धाडले जाल्यारूच हें गोंय आमी राखोवंक शकता.